भाग्यवान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. काळजीदार आणि पोरजोळीत रोगसाक्ष काळजीदार आणि पोरजोळीत रोगसाक्ष सान लॉरेन्सा तोन्ने पिरायरूच भावार्था खातीर कोस सोसून मोन्नांक भियेन आसलोल्या बोलवोन मारतीरा आयक आमचे खालते मागणी. व्हडत्या विश्वासान आमी तुजे सोरशी आयल्या जिवो बाबाट थीर बोरवासो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो खरो मोग आमकां जोडून दी. आमच्या बेसा पोरमणी निर्मळपण आमचे थंय पोरजोळशें कोर. आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय आमी खालतेपण दाखोयशें कोर. दुबल्या धाकटुल्यांक पिडेन आनी कोस्टान आसलोल्या आमच्या भावा भयणींक आमी उदार मोनान पावोशें कोर. दोरयाच्या पोटान वावर कोत्तल्या आमच्या भावा भयणींक राख आनी सांबाळ. ओन भावार्थ्यांक आनी भावार्थान ओस्कोत जालोल्यांक स्वर्गीचो उजवाड आनी देवाची ओळख मेळो शिकोर. तुजे मोजोतीन देवाचे राज संवसारान विस्तारून दी. आमच्या सोर गोरजांनी आमकां पाव भोव करून हो उपकार जोया वेळार तुजे लागीं मागता. वेळार आमची गरज सांगची. शेकी भावार्था पोरमणी एक बरें आनी फलादीक क्रिस्ती जिवीत जीवन भाग्यवान मरण मरून स्वर्गार तुज्या सांगाताक सासनाच्या सासनांक देवाक महिमा दिवचे भाग आमकां समेस्तांक फावो कोर. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तुजो देव आनी देव फॉल कुशीचे जेजू. संत मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो जाता सदां काल. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतसावा खातीर मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तुजो देव आनी सुदेव फॉल कुशीचे जेजू. संत मारी देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो जाता सदां काल. आमेन. आमच्या जण एकल्याचे ते सभा खातीर आमी मागुया. भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन आमची मागणी शार्ती पावयल्या प्रमाण मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवंक तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडोवन दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलेले सुरवेस पो तुझे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तसो देव आनी सुदेव फॉल कुसेचे जेसू. संत मारिये देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा कान पुता कान पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन. सुरुवातीक आमी गीत घेवया 828 पेज 14 828. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा सरस्परा देवाच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळूं भाग्योंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. देवाचें नांव पवित्र आनी पवित्रतायेन बोल्लोलो. देव सदांकाळ आमच्या सांगाता आसा. देव मनशाक केन्नाच सोडिना. सुखान तशें दुखान आमकां आदार दिता. पूण जायते फावटी आमचे क्रिस्ती जिवीत जियेताना आमी देवाच्या नांवाचो दुरुपयोग करता. देवाचें नांव बेमानान घेवन आमी देवाक अपमान करता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक अपमान करचो बदलेक आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी त्याच नांवाची पवित्रताय सांबाळूं भाग्योंत लॉरेन्सा मंजुती बापाची कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. आणि जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना देवाची नांवाची पवित्राय आमी सांबाळूंक ना. सापसुबें देवाचें नांव आमी आमच्या उलोवपान घेतलां. हाका लागून देवा लागीं आनी बाबा भयणां लागीं बोगसणें मागून आमी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो ओड अपराध. ह्या पासत भागीबोन सदांच आंकवार म्हरीत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. ह्या वेळार आमी ओगीच रावुया. आमचे खासगी देसाव आमी घालुया. कोणी आमकां मागूंक लायला जाल्यार तांचेय पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आनी खेरीत भाशेन हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी मागुया. ग्रुप 2 ह्या बाबा भयणां खातीर मागुया. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. तशेंच सगल्या भावार्थ्यां खातीर मागुया. देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेरूय आशिर्वाद घालूं. सूर पदवीदार आनी भोव दयाल बाबा, लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षाक आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताचो दीस समोरुंकताना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासाचेर आनी ताळण्याचेर मरो पर्यंत जैतिबून जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजबूट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. दुसरे सुमतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान सगळे इस्रायल पोरचे एकठांय करून तांकां म्हणलें, इस्रायल पोरचे, आयज हांव तुमकां दिता ते सगळे कायदे आयकून घेयात आनी तांकां विस्वासान पालो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्परान आमच्या देवान एक करार स्थापून घेतलो. न्हयच आमच्या पुर्वजां कडेन बगर आयज आमी जियेता तांचेय कडेन. थंय सर्वेस्पर उज्यांतां नीट तुमचे कडेन उलयलो. सर्वेस्परा आनी तुमचे मदें हांव उबो रावलो, कित्याक त्या उज्याक लागून तुमी वयर दोंगरार गेले नात. सर्वेस्परान म्हणलें, म्हज्या नांवाचो वायट उपेग करूं नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. म्हज्या नांवाक अपमान कोतेल्यांक खास लायता. देवाचें उतर हें उपकार. आमचो जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. पोत्तून म्हणया, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. फोटकिऱ्या मार्गा वयलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी सुमूर्त म्हाका शिकय. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या भोगतांक तुजी खोशी मानून घेतोल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें पातकावीन जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉस भोगची ना. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. नोश्टे मनीस म्हजी वाट लावंक दोळे मांडटात, तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे खोशेचेर आसा. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार.
सुरवेसपूर तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं मातेबा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमिया आनिकूय पुर्विल्ल्याक सांगलोलें तुमी आयकलां सोपूत मोडू नये पूण सोर्बेस्पोराक तुमी दिल्ल्या सोपुताक पाळो दी तर हांव तुमकां सांगतां सोपूत दिवचो न्हय जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें सिंहासन तें जावं प्रितुमेच्यान कित्याक ताच्या पांयाची मुणोय ती न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान कित्याक व्हरत्या राजाचें शार तें तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं नये कित्याक ताचो एकूय केंस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय हाचेवून वगलें वायटोवें कडल्यान येता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणीनो भागीबोन लॉरेन्स आमच्या आस्कारेचे पुर्बेक आमी तयार जाता आनी आयज तयारेचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय सोर्बेस्पोरा देवाच्या नांवाची पवित्राय सांबाळून भागीबोन लॉरेन्स जालो जेजूचो गवाय ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतल्या देवाचें नांव मानान आनी मोगान घेवपी जायतीं जाणां आसात पूण तेच बरोबर मोग नासतना बेमानान आनी वायटाक पुरयान देवाचें नांव घेतात तसलीं खूब जाणां आसात केन्ना केन्ना देवाक मान दिता तसलीं मनशां लेगून गोरजे बाय देवाचें नांव सापसुबें आपल्या उलोवप्यान घेतात जो सोगता सोर्वातां वेगळो एकलोच एकलो ताचें नांव कोण सांगतलो आनी मनशाच्या उतरांनी एका शब्दा भितर ताका कसो आटापूंक जाय पूण ताणेंच मोइजेसाक आपलें नांव सांगून दिलें हेब्राव भाशेन यावे म्हणजे हांव तो हांवूच आपले विचून काडलोले पोरचेक मोगाच्या संबंदान आपली ओळख दिता आनी हे पोरचेक आपल्या खाशा पोरजा करून दवरता यावे ह्या उतराक सुरवेस्पोर जायतें सांगता हांव सगल्या सोर्वतां एकलोच एकलो रुचूंक नासलोलो रुचनार सोर पदवीदार सोर बोलिश्ट सदांच हाजीर आनी जिवो तो आतां आमच्या जिवितान हाजीर आनी जिवो आसा आमचो तारूक आमकां केन्ना सोडिना आपलो सांगात दिता आलाशिरो दिता तुजो मोगाचो आनी विस्वासी देव प्रितीच्या बाबा भयणीनो सोर्बेस्पोर देव म्हणटा हांव तो हांवूच आनी हाची वळख आमकां दिता बापान म्हजें नांव पवित्र बापा तुजें नांव पवित्र जावं
हे आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या आवेस्वरान 9वे बोलीन आमकां मेळटा. जेन्ना जेजून ह्या मागण्याची शिकवण दिली तेन्ना ताचो अर्थ कोण? ताका मान मोहिमा मेळूं, तुजो मोग सगल्यांक परगट जावं, तुजी ओळख मनशांक दिवं, तुजी पवित्राय मुणगे सगलो तुजो मोग सगल्यांनी तुजो मोग ओळखून घेवूं, तुका मानून घेवूं, सदांकाळ तुजी वाखाणणी करूं. असली बापाच्या नांवाची वाखाणणी स्तुती आमी पळयल्या आनी जेजूच्या जिवितांत ती दिश्टी पडल्या. आनी कशे तरेन आमी ह्याच बापाची वाखाणणी करतल्या आमच्या उतरा वरवीं, आमच्या कन्या वरवीं ही देवाची वाखाणणी आमी करतल्या. जांकां देवाची खबर आजून पावूंक ना तांकां ही आमी परगट करतल्या. आनी एकाच उतरान आमच्यान म्हणूंक जाता, आमच्या बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची परगटणी आनी वाखाणणी आमी करतल्या. आमच्या घराब्यांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत, जी आमी सेवा चाकरी करता थंय, बाजारांत आनी सगळे सुवातेर बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आमी परगटणी करतल्या. आमच्या उतरांनी आनी आमचे जिणेचे चालीन सोपूत गरजेचो सत्यवंत आनी विस्वासी देव आमची खात्री. आपूण सांगता तें सोत मानून खात्रीन दिवूंक मनीस सोपूत घेता. मुणगे देवाच्या सत्यपणाचेर आपलें उतर थिरायल्लें आसा म्हूण सोपूत घेवन मनशाक खात्री दिता. आपूण भास दिता ती खरेपणी आपूण पाळटलो म्हूण आपूण सोपूत दिता, देवाच्या नांवाचेर सोपूत दिता. जायते पावटी आमी पवित्र खुर्साचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता, पवित्र पुस्तकाचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता. मनशां कित्याक म्हूण सोपूत घेतात काय? आपल्या साद्या उतरान दुसऱ्या मनशाक मोल दिना जाय तेन्ना आपणाहून व्हडलें नांव आसा, चड पदवीदार आसा त्या देवाच्या नांवान सोपूत घेवन दुसऱ्यांक खात्री दितात. सर्वेस्परानूय सोपूत घेतलो पूण ताचे म्हूण व्हड कोण नासलो. आपल्याच नांवान ताणें सोपूत घेतलो. लोटीक सोपूत एकदां जोड कारणाक लागून आनी आप खुशीन स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान जो मनीस सोपूत घेता, देवाच्या नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाचें नांव व्हड म्हूण वळखता. पूण जेन्ना जो मनीस तुजी फटींगपणां लिपोवंक, फटींगपणाचें चादर जेन्ना तूं घेता तेन्ना देवाचे नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाक तूं अपमान करता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजू आमकां कितें सांगता? सोपूत निबेल दिवचो न्हय म्हूण सांगता. होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय म्हूण सांगता. जेजून आपणे कधीच सोपूत घेवंक ना. आपूण शिकवण दिता तेन्ना तोशें सांगतालो, तुमकां सोच सांगता, तुमी आयकून घेयात. दोंगरावेल्या 10 उपदेशांचे शिकवणे विशीं तो अशें सांगता,
सोपूत निबेल दिवू नये. हूय जाल्यार हूय, न्हूय जाल्यार न्हूय. बेमानान आनी देव निंदा उणो मान. सोर्बेस्पराक आपलो व्हड मान दिवूंक जुदेव लोक यावेचें नांव घेनासलो, देवाचें नांव घेनासलो, कारण ते म्हणटाले हो आमचो मोगाळ बापूय आनी ही शिकवण तांकां जेजून दिल्ली. देखूनच ते देवाचें नांव घेनासले. देव निंदा आयज घडी आमी जायती पळयता. आमच्या कुन्यांनी ती आमी दाखयता. घडये जेजूच्या मुर्तीचेर जावं सायबीण मांयच्या मुर्तीचेर आमी घडये वायट उलयता. घडये आमी थुकता, घडये पांयान चलून बेता. अशे तरेन आमी देव निंदा करता आनी हें आमकां घडयेक बऱ्याक पडचें ना. कारण देव सत्यवंत, देव पदवीदार, देव बलिश्ट आनी असली कोन्यान आमी देव निंदा करची न्हय. आयचें पयलें वाचप आमी दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. आनी मोइजेस इस्रायल पोरचेक एकठांय करता आनी सगळे कायदे तांकां दिता आनी तांकां आयकात म्हूण सांगता आनी पाळो दियात. सिनाय दोंगरार सोर्बेस्पोर आमचो देव एक कोरार स्थापता न्हूय पुरविल्ल्या लागीं, पूण आतां जियेता तांचे लागीं तो कोरार स्थापता. आनी कितें म्हणटा तो आमकां? म्हजें नांव तुमी म्हज्या नांवाचें वायट उपेग करूं नाकात, कित्याक हांव तुमचो सोर्बेस्पोर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास्त लायतलो. 5व्या आवेस्वरान 11वे वळीन आमकां सांगता, म्हज्या नांवाचो वायट उपयोग करी नाकात, कित्याक हांव तुमचो सोर्बेस्पोर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास्त लायता. आनी जायतीं जाणां भावा भयणीनो देवाच्या नांवाक अपमान करतात, देवाचें नांव वायटाक उपयोग करतात, जायते फावटी गवायकी दितात. फट आसलोलें सोत करून दाखयतात, पवित्र पुस्तकाचेर हात धरून सांगतात, जें कितें हांव सांगता तें सोत सांगतलो, स्वता शिवाय दुसरें सांगचें ना. फटिंगपणाचें चादर न्हेसून पवित्र देवाचें नांव आमी घेता आनी वायटाक उपयोग करता. असल्यांक देव खास्ती लायता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक वस्तोरी म्हाका अशें सांगताली, फादर, एके शेजारीन म्हाका आपले धुवे वयर गवाय दिवंक आपयली आनी हिचो घोव अशे तरेन त्रास करता म्हूण सांगलें. आनी वस्तोरी म्हाका अशें सांगूंक लागली, फादर, ती शेजारीन म्हाका अशें सांग म्हूण हांवें गवायकी दिली, बायबलाचेर हात धरून गवायकी दिली, पूण हांव कांयच नकळो तिचो घोव तिका कितें करता तो, पूण हांवें फटकिरी गवाय दिली. आयज पासून ती म्हज्या मनान खाता, फादर, हांवें वायट केलें, देवाच्या नांवाचो हांवें वायट उपयोग केलो, तो म्हाका खास्ती लायतलो गाय, अशें ती सांगूंक लागली. हांवें सांगलें, माफी माग, तुजें पातोक रोड आनी दुसरे पावटली असली चूक केन्नाच आदारी नाका. आयच्या शुभ वर्तमानांत, मातेबाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरान आमकां मेळटा. सोपूत म्हणू न्हय, पूण सोर्बेस्पराक तुवें दिल्या त्या सोपुताक पाळो दी.
सोपूत मोडू न्हय पूण सर्वेस्पराक दिल्ल्या सोपुताक पाळो दी. आनी दोरीक यादनीक जेन्ना आमी यादनीक जाता तेन्ना आमी प्रॉमीस दिता आमच्या बिस्पाक आनी आख्खे पवित्र सोबेक तुज्या फाटल्यान येतोल्या आनी तुका आमी विस्वाशी रावतल्या. ही भाशेन भास दिता बिस्पाच्या हातान हात घालून. जायते आमचे रिलिजियस भाव आपल्यो आंगोण्यो करतात सोपूत दिवून देवाक, आनी हो सोपूत दिल्लो आपल्या जिवितान बरे तरेन पाळटात. आनी देखूनच आयज आमकां खेरी जेजू सांगता सोपूत दिवचो न्हय जावं सुर्गीच्या, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. न्हय म्हूण प्रितुमेच्यान, कित्याक ताच्या पांयाची मुणोय ती. न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान, कित्याक व्हडट्या देवाचें शार तें. आनी न्हय म्हूण माथ्याच्यान, तुज्या माथ्याचो एक देखून केंस धवो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुजें इतलेंच जावं दी. होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान जियेतलो मनीस सदांच होय जाल्यार होय म्हणटलो, न्हय जाल्यार न्हय म्हूण देवाक भास दितलो. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायते पावटी देवाचें नांव, पवित्र नांव आमी सांबाळूंक ना. जायते पावटी आमी बेसार मायेन तें घेतलां, आमी देवाक भिवूंक ना. देखून आयज आमकां विशय खेरीत उगडास करता. सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची पवित्राय सांबाळ. बागीवून लॉरेसान जेजूक गवाय दिली. आमी घोडी जायते पावटी फूट मारता, देवाचें नांव घेता आनी तें खरें करून दाखयता. असलें तो जिवितान आमी करता जाल्यार सोडून आमी दिवया. बागीवून लॉरेन्स डिकन मार्टीर जालो तो. फुडें देवाच्या नांवान ताणें सोपूत घेवन तुजो वावर हांव फुडें व्हरतलो, तुजी परगोटणी करतलो. आनी बागीवून लॉरेन्स आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावलो मरो पर्यान, आनी देवाच्या मोगा खातीर आपलो जीव जोडयलो. मातीर कसो तो मेलो. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचें नांव पवित्र नांव. देवाच्या नांवाचो आमी वायट उपेग करचो न्हय. देवाच्या नांवाक आमी अपमान करता तेन्ना आमचेर घडी वायट येवंक शकता, आमी घडी संकुश्टान पडूंक शकता. देखून आमकां दर एकल्याक देवाची भिरांत आसची गरज आसा. दुसऱ्यांकूय आमी देवाचें नांव घेवूंक तेजवंत करची न्हय. देवाच्या नांवाची आमी दर एकल्यान पवित्राय सांबाळुया, आनी होच देव आमकां आपले कृपेन आशिर्वादान भरतलो. हेंच करूंक देवाची कृपा, देवाचें बळ आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरचेची सेवा करतना देवाच्या नांवाचो मान राखूंक आनी देवाचे खरे गुटाची समजणी आनी ओळख आपल्या पोरचेक दिवंक बापा लागीं मागुया. पवित्र सोबेन आमकां दिल्ल्या उपाया वरवीं आमी जेजूचें जिवीत जिवूंक आनी एकामेकाचें नांव इबाड नासतना
एकामेकाक मानान लेखूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या समाजान नवो रोग उप्रासला. जायती आमची भाव भयणां कोश्टवता आनी दुखवल्यांत. जायते आमचे दोतोर नर्सी तांची निगा घेता. तांकांय राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनाची मांडवल कोत्तोल्या दुसऱ्या जोम्या हांतल्या तशेंच बागियोन लॉरेसाची मोजत मागतोल्या भाव भयणां पासत मागुया. बागियोन लॉरेसाची मोजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वाव धंद्याचेर पडूंक आनी तेच पोरी आमकां सगल्यांक वायट विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ आमी उगीच रावुया. आमच्या जण एकल्याच्या काळजा मनांतली प्रार्थना ह्या वेळार आमी बापाक उबारुया. ह्या बाबान आमच्या नांवान बापा मुखार प्रार्थना उबारल्यान आनी आमी जण एकल्यान आमच्या काळजा मनांतली प्रार्थना उबारल्यान. बापा, तुका जाय जाल्यार तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. विटोने वेळार आमी गीत घेवया. C24 पेज 38. C24. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपूत विधात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. लॉरेन्स, तुज्या भक्ताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपल्या कुडीच्या सगल्या वळवळ्याचें जैत व्हेलें. त्याच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सुरविस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोख साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे अस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल सोपुनायेन परजळायताय. देखून सुर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखीर पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवी सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे पोरजुळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची
हे वेदी भोवती जमलोल्यांची तशी आयजोल दीस समोर उमतोल्यांची आनी ग्रूप 2 ह्याय कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भागीबोन झुजे भागीबोन दोन दुतां भागीबोन झुजे वाजाक भागीबोन लॉरेन्स आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गवूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन म्हणटाना सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळुया हें जेजूनूच आमकां शिकयलां. तर आमी केन्ना देवाचें नांव वायटाक उपयोग करूं नये. देवाच्या नांवाक आमी अपमान करूं नये. आनी जेन्ना आमी देवाच्या नांवाक अपमान करिना तेन्ना देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळटा. हेंच आमकां करूंक देवाची कृपा ह्या प्रार्थनान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवर्ती पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान हांसते तोंडान जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता.
सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच कोत्मीक मोठें तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीस म्हाका दिवं नाका. आमीन. गीत घेऊया D25 पेज 61. D25. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा लॉरेन्स तुझ्या बागीमून रोख साक्षाक तुझे सेवेन विस्वाशी आनी कोश्टां मोन्ना जोयतीबून तुवें केलोय. आमी शेवलोल्या ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजान गोट आनी जोयतीबून कर. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. आमचे किरीत दिनवास फादर ग्रेगरी क्रूज आयच्या मिसाची ताणी बेड आमकां भेटयल्या. देवाचें नांव पवित्र नांव तें कशें आमी सांबाळचें तें आमकां ताणें सांगलां. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद ताचेर पडूं म्हूण मागता. ओके, माफी मागता. आयच्या दिसा आमी वेळार तुमकां दाखोवंक शकले ना ड्यू टू सम टॅक्निकल फॉल्ट. तुमी समजून घेतले म्हूण आशा बाळगिता आनी तुमी आमकां मागण्यांत दवरात. हें सगळें बरे तरेन जावंक तुमच्या मागण्याची आमकां गरज. देव बरें करूं.
सुरबिस्पू तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या घोऱ्याब्याचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.